रेडी बुके बताइए हमारे बुके Yes. फोटो मार देते ना ओके फर्स्ट ऑफ ऑल कॉंग्रॅच्युलेशन्स आणि तुम्ही आज चेअरमॅन कला अकॅडमीला घेतलेलं सो वॉट यू हॅव टू से पयलीं सुवातेर तुमकां सगळ्यांक हांगा कला अकादमी भितर येवकार कला अकादमीच्या जाता घेतले उपरांत खुशी जाता की कला अकादमी म्हणटी आमी पयलीं पासून भुरगेपणा पासून आयकत घाल्ले कलाकारांचे एक खाणशे कलाकारांचे एक स्थानशे अशा पद्दतीन कला अकादमी गेल्या अनेक वर्सां ल्हानपणा पासून किंवा गेल्या अनेक वर्सां आमदार आसतना सुद्दां कला अकादमी बद्दल उलयता आसतना आयकता आसतना एक आपुलकी आपलेपण दिसता कित्याक गोंयचे असंख्य कलाकार आसात सगळे फिल्डांतले कलाकार आर्टिस्ट जे आसात नाट्य कलाकार आसतले ते तियात्री आसतले ते वेगवेगळे पद्दतीचे कलाकार आसतले त्यांचे एक स्थानशें म्हणजे त्यांच्या आयज कला क्षेत्राक म्हणजे एक वाव दितले आनी कला क्षेत्राक तांकां जे खऱ्या अर्थान प्रसार आनी कला क्षेत्राक जे गरूर भरारी आमच्या आर्टिस्टान मारली आसा तातूंत भितर कला अकादमीचो एक मोठो वांटो आसा सिंहाचो वांटो आसा असो म्हणटलो आनी ती कला अकादमीचो चेअरमॅन हे म्हणून चार्ज घेता आसतना ताबू घेता आसतना म्हाका मनांतल्यान खुशी जाता हांव आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री जे आसात त्यांनी तेंचे कडेन जी कला अकादमी आतां आशिल्ली तेमी म्हजे कडेन सपोर्ट केल्ली आसा आनी एक जबाबदारी दिल्ली आसा हांव कितें म्हणटा की कला अकादमी जबाबदारी म्हणल्यार एक बऱ्यांतली बरी जबाबदारी असं म्हणटालो की हाच्या पयलीं हांव जरी वेगवेगळी पदां जरी हांवें सांबाळली जरी आसली जाल्यार सुद्दां ही जे कला अकादमीचें पद म्हणल्यार एक वेगळें आसा कित्याक सगळे कलाकारांची भावना जे आसा असंख्य गोंयकारांतली जे कलाकार आसात हेंची भावना लक्षांत घेवन म्हणटा अशें म्हाका काम करपाचें आसा जे सगळ्यांक विश्वासाक घेवन जे प्रत्येक आर्टिस्ट आसतले तांकां प्रत्येकाक विश्वासाक घेवन म्हणटा अशें हें बरें काम जावचें सुरळीत जावचें हो म्हजो प्रामाणीक प्रयत्न आसतलो म्हणजे म्हाका अशें दिसता की मोठी जबाबदारी जशें हाच्या पयलीं उपमुख्यमंत्री पद सांबाळ्ळें किंवा अनेक खातीं सांबाळ्ळीं LOP लीडर उपोशण किंवा ताच्या पयलीं चेअरमॅनशीप अशें अनेक खातीं सांबाळ्ळीं आसा पण तातूंतल्यान तेज्याय पलीकडे वचून हांव म्हणटलो हें जें स्थान आसा कला अकादमी म्हणल्यार एक म्हत्वाचें जेणे करून असंख्य गोंयकार जे आसात जे कलाकार भाव आसात तांकां तेंची भावना लक्षांत घेवन म्हाका एक काम कार्य करपाक जाय आनी तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न करपाक जाय सर सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार कला अकॅडमीचे जे ओपन एअर आसा त्याचे काम जावपाक जाय आनी तेची आतुरतेन लोक वाट पळयता काम तुमी केन्ना सुरू करतले पळय हांव च्या जेवपाक आतांच घेतला म्हणटकीर आतां आमचे MS तांकां घेवन हांव म्हणजे सगळे ऑफिसरांक घेवन मिटींग करतलो पयलीं पाहणी करतलो आनी सगळे पयलीं जाणून घेवपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो आनी तेजे उपरांत जे जे कितें रिक्वायरमेंट आसा जे जे कितें गरजे आसात जे कितें करपाक जाय कित्याक ते पयलीं स्टडी करूनच मागीर आमी तेजेर पावल मारतले देखून तिसरे फाटल्यार कला अकॅडमीचे सगळे अख्ख्या गोंयांत हें जाता की सारकी ना पळय हें आमी आयकलां हेजे पयलीं प्रसार माध्यमांतल्यान किंवा सगळें आयकूं येता ना अशें न्ही ते सुद्दां कितें जालां हें आपणें आजपणां आयकल्लें आसा न्ही प्रत्यक्षांत आमी पळयल्ली ना पूण ते सुद्दां आमी पाहणी करून पळोवन ताजेर आतां म्हजी म्हायती प्रमाणे MSन म्हाका मेळिल्ल्या प्रमाणे काही गजाली ताका टास्क फोर्स करून बसयल्लो आसा काही एक्सपर्ट लोकांची नेमणूक केल्ली आसा तेजेर हें चालू आसा ते हांवें आतां तेजेर हें घेतले उपरांत सखोल हें करून पयलीं ऑफिसरांक घेवन बसून सगळी प्रत्यक्षांत पाहणी करप जातलें तेंचे कडच्यान जाणून घेतलो कितें जालां कितें आसा कशें कितें आनी ताजे उपरांत प्रत्येक गजाल जे कितें हांगा घडामोडी जातल्यो जे कितें आमी पावल मारतलो तुमकां टायम टू टायम
तुमकां म्हळ्यार प्रेसाक प्रिंट मिडिया आसतले इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आसतले तुमकां सांगूनच फुडलीं पावलां आमी मारतले. पण फाटल्या दिसांनी हे आमकां मंत्र्यांनीय सांगलेलें आसा जे मंत्री आतां आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर जाला की तेजेर कितें जालां हें ते सगळें सांगता तुमी सांगता पळय, आतां आनी फुडल्या एका वर्सान इलेक्शन. हांव कोणी कितें सांगलां तेजी भाशी करचो ना. हांव म्हजे बद्दल उलयतां. हांवें जे आज पर्यंत जे कितें सांगलां ज्या पद्दतीन हांवें आज पर्यंत काम केल्लें आसा 20 वर्सांच्या आमदारकीच्या कारकिर्दी भितर अनेक वेगवेगळी पदां हांवें घेतली आसात बसयल्ली आसात. पूण प्रत्येक पदाक म्हजे भशेन हांवें न्याय दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. म्हणून म्हणटा हांव की खंयचेंच खातें मोठें बारीक अशें न्ही. कलाकृती हें म्हाका दिसता की खूब करपाक सारकें कितें आसा आनी कित्याक सगळ्यांचो इनवॉल्वमेंट आसा सगळे कलाकारांचो सेंटिमेंट आसा. म्हणजे एक बरें म्हाका एक अशें बऱ्यापैकी तेंचे कडेन बसून डिस्कस करून जें कितें आमच्या कलाकारांक जें कितें जाय किंवा तांकां कसली अडचण निर्माण जावची ना हें तांकां कॉन्फिडन्स घेवन म्हाका करचें पडटा. बट हाव वूड यू टेक केअर ऑफ आर्टिस्ट जे नाटक जावं तियात्रीज जावं फाल्यां तांकां ते शो करपाक जाल्यार चडशे कला अकादेमी ह्या कामांक त्या कामांक म्हणलें की आतां हांवें ताबो घेतलो आसा. हेजे उपरांत जे आमचे आर्टिस्ट आसतले नाट्य कलाकार आसतले तियात्री आसतले बाकी वेगवेगळ्या फिल्डाक काम करपी आसतले त्या सगळ्यांक आपोवन हांव तेंचे कडेन तेंचें ओपिनियन घेतलो कशे पद्दतीन कितें चल्लां आनी कितें आमकां म्हणजे कितें जावपाक जाय कशें तांकां कॉन्फिडन्साक घेवनूच फुडें सरतलो. तांकां कॉन्फिडन्स घेवपाकच जाय. आयज फक्त हांवें चार्ज घेतलो आसा न्ही आनी त्याच बरोबर तुमकांय कॉन्फिडन्स घेतलो. प्रत्येक गजाल करता आसतना कितें आसा तुमकां प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान तुमकांय कळप जातलें की कितें कितें हांव करपाक वयता कितें करपाची गरज आसा कितें आसा हें सगळ्याक तुमकां कॉन्फिडन्स घेवन वतलें. सर 1.5 वर्स आसा तुमचे कडेन कशें कितें सर काम जातलें. तेच टायम शॉर्ट आसा बरें मोठें आव्हान आसा पूण आव्हान पेलपाचें आमकां एक संवय आसा. पयलीं पासूनचें आमी काम करीत येयला तशेंच काम करीत येयल्लें आसा. कोविडाच्या महामारी भितर सुद्दां म्हाका जेन्ना कृशी मंत्री म्हणून हांव ताबो घेतलो किंवा TC मंत्री म्हणून ताबो घेतलो डेप्युटी CM आसतना तेन्ना सुद्दां म्हज्या 2.5 वर्सांच्या कारकिर्दी भितर म्हाका आव्हान खूब आसलें. मदीं कोवीड आसली कोविडाची महामारी तरी देखून हांवें म्हज्या खात्याक न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला. एग्रीकल्चरा खातीर अनेक स्किमी काडल्यो. खंय शेतकरी कोविडाच्या टायमा भितर सुद्दां शेतकरी खंय शेती बंद जावची न्ही वेवसाय बंद जावचो हो प्रयत्न केलो. एडसोर्स केलो काही स्किमी जे शेतकारांचेर कसलो फायनान्शियल ताण पडचो न्हू हें सुद्दां केल्लें हांवें. TC भितर सुद्दां काम करता आसतना म्हणजे प्रत्येक बोर्ड मिटींग 90 to 95% हांवें बिलो 500 जे भूखंड म्हळ्यार प्लॉट आसा तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न केलो. जेणे करून ल्हान मोठे घरा खातीर जे प्लॉट घेतले आसतात ते तेंचे कडेन एक वेगळे तांकां न्याय दिवपाचो आसता अशें केल्लें आसा. शॉर्ट टायमा भितर सुद्दां जें कितें शक्य आसा तें आव्हान म्हणून घेवपाकच जाय न्ही आनी हांगा तशेंच जातलें. ओके वन मोर थिंग इज दॅट आतां आनी एका फुडल्या वरस काबार जाता म्हणल्यार इलेक्शन्स आसा. सो हाव इम्पॉर्टंट इज दीस बिकॉज इन द आफ्टर 22 इलेक्शन्स 3.5 or 4 वर्सां जे गॅप आनी आतां तुका कला अकादेमीचें इलेक्शन जरी असेंब्लीचे 2027 जरी असलें जाल्यार ताच्या पयलीं आमकां आनी 2 इलेक्शन आसा. इलेक्शन 3 इलेक्शनां आतां जिल्ल्याचें इलेक्शन आसतलें तेच्या उपरांत कौन्सिलाचें इलेक्शन आहा आनी तेच्या उपरांत असेंब्ली इलेक्शन येतलें तर चालू आसतलें. हें जें काम आसा कार्य आसा जें हांव ताबो घेतले उपरांत तें सगळें जें कितें आहा तें शक्य आहा तें करपाचो प्रयत्न आसतलो म्हजो. तुमकां दिसता की देर इज अ प्रॉब्लम इन कला अकादमी. ना दिसता तशें न्हू. आतां आमी आयकत आसतना वेगवेगळी हें आसता न्ही वेगवेगळे गव्हर्मेंटाचे भाशेन वेगळे आसतात बाकीचे आमचे काही कलाकारांचे भाशेन वेगवेगळे आयकूं येता. अजून पर्यंत प्रत्यक्षात जो पर्यंत पळयना किंवा कितें खरोच रिक्वायरमेंट कितें आसा कितें करूं शकता तें पळयना जाल्यार भाशा करूं शकना. पूण टास्क फोर्सान सुद्दां रिपोर्ट दिल्लो आसा की काही त्रुटी आसा म्हणून कला अकादेमी जी रिपेर करपाक जाय. टास्क फोर्सान म्हाका दिसता रिपोर्ट दिला म्हणटकीर हांव तेच म्हणटा ती आतां ऑफिसरा कडेन बसून हांव मिटींग घेतलो मागीर कितें स्टेटस आहा कितें आसा तें. सर वन मोर थिंग इज दॅट तुमी झेडपीचेर उलयला म्हणून तुजे मेन हांबे आहा पळय तांकां एक फावट तिके हें मेळोंक ना तिका रिजर्वेशन बा तांकां आलयले हेजेर कितें. पूण खांबे आहा ते आसतलेच. जे रिजर्वेशन कशें आसता पळय ते जे कडेन 2-3 फावटी खंय कशें आसा किंवा तेन्ना त्या भागांनी चेंज जाल्लें आसा सगळें गोंयभर जाल्लें आसा तें. पण आर यू सॅटिस्फायड की जाला ओके म्हणटा सगळें सॅटिस्फाय म्हळ्यार आनी कितें सगळें न्हू तुज्याच मतदारसंघाचें पळय ज्या जाग्यार 2 फावटी कंटिन्यू खंय जॉयंट जाल्ले तांकां त्या भागांनी लेडीज जाल्ले आसा. सगळ्यांक गोंयभर न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला. हे अशें आमच्याच किंवा आनी अशें म्हणपाक जायना तें तो सो तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन न्याय दिला तर सगळे कडेन गोंयभर ज्या पद्दतीन केल्लें आहा पळय म्हाका दिसता त्या प्रमाणे सगळ्यांक जिल्ल्याचें बरें काम केल्लें म्हणजे आपले भशेनी सगळ्यांक हें केल्लें आसा तें कशें आहा तें सगळ्यांक 2-2 फावटी जाल्ले 3-3 फावटी जाल्ले हो 3-4 फावट आसलो म्हणून न्याय दिला. ओके बरें. कला अकादमीची कमिटी आसा ती खूब वर्सां जाली ती जावंक ना त्या खातीर आतां कशें कितें कमिटी जाल्ला ना तेच म्हाका पळोवचें पडटलें. कमिटी जाल्लें तेच म्हणटा हांव अजून जे हांवें हें घेतलें पळय आतां म्हाका परत सगळी डिटेल घेवची पडटली. केन्ना सर कामाक सुरवात जातली. जालें आयच्यानच कामाक केन्ना बी म्हणप ना ताबो घेतलो काय स्टार्ट. आतां तुमी जालें की हांव पयलीं आमचे MSA घेवन हांव एक पयलीं रावंड मारप जातलें पाहणी करतलो पयलीं
सगळे हांकां हाडून घेवन बसतलो न्ही. सर पूण तुका कांयच खबर ना काल अकॅडमी कितें जालां बातें कितें जालां जावंक ना तुका हांवें पयलींच कितें सांगलां जाणा तूं टायम टू टायम ना, पण तुका कांयच खबर ना, पेपरान, न्यूजान तेजे कितें फुडें जे काम करता आसतना कार्य करता आसतना सगळे आमचे जे स्टेक होल्डर म्हळ्यार सगळे कलाकारांक कॉन्फिडन्साक घेतलोच. त्याच बरोबर टायम टू टायम जे कितें आमी पावल मारतले ते तुमकां मिडियाक सुद्दां अंधाराक दवरप जावचें ना, ते तुमकां टायम टू टायम पळयतले. ना तें आतां कशें कितें हाजें म्हाका पळोवचें पळय. तुमी तुमकां एक उल्लेख केलो आतां एक TCBचो हेजो म्हणजे एग्रीकल्चर आनी LOP आसतना म्हजे भशेन हांवें कितें काम करपाचें केलां. पूण ताच्या पयलीं मुद्दम सांगता हांव महामंडळ चॅरमॅनशिपी बद्दल. हांव जेन्ना आमच्या 2005 ते 12 हांव चॅरमॅन आसलो हाजो गोवा IDC म्हणजे राणी साहेबाच्या टायमार आनी दिगंबर साहेबाच्या टायमार दोन टर्म हांव आसलो चॅरमॅन 7 वर्सां 7 ते 12. तातूंत भितर सुद्दां मुद्दम काडून पळया तुमी. हांवें चार्ज घेतलो IDCचो. तेन्ना IDCचो स्टेटस कितें जाल्लो हांवें जेन्ना 12 जेन्ना 7 वर्सां उपरांत IDC आमी खंयच्यान खंय व्हरून पावयली. पूण तिका 5 वर्सां सांगपाचो तात्पर्य इतलें कसलीच गजाल हाती घेतली आसा तेणी प्रामाणीकपणान काय काम करप कार्य करप आनी ताका न्याय दिवप. ताका खंयची गजाल कितली मोठी बारीक कसली त्या वस्तूक ज्या चारीचेर बसता त्या चारीचेर बसले उपरांत थंय न्याय दिवपाचो हो प्रयत्न पयलीं केला आनी आतां करता. पूण तिका 5 वर्सां तुका हिंगा 8 म्हयने मेळ्ळे मरे कितले आसूं इलेक्शन बा म्हणल्यार ते ताका आव्हान म्हणटाले. आव्हान पेलपाक ती क्षमता आसपा जाय न्ही. So you mean to say you will give the justice for the Kala Akademi? जे कितें शक्य आसा तें हांव करतलो. कित्याक म्हाका सगळ्यांक म्हणजे गोंयचे लोक जे गोंयचे कलाकार जे आसात हांकां कांयच त्रास जावचो ना. हांकां प्रत्येक कॉन्फिडन्स घेवन म्हजे वचून जें कितें शक्य आसा तें करपाक प्रयत्न करतलो. बरें.